पहिली स्वाती तुमकां सगळ्यांक नमस्कार. सेव ओल्ड गोवा कमिटी तर्फे ज्या एक 3-4 दिसा पयलीं एक अपील आयले की हांगा हे आमच्या वाठारान जी इट इज अ प्राउड फॉर अस, म्हणजे वी शूड बी प्राउड ऑफ दीस एरिया, कारण इट इज ओनली युनेस्को रिकॉग्नायज हेरिटेज व्हॅल्यू. ज्या सायटीक युनेस्को रिकॉग्नायज हेरिटेज व्हॅल्यू आसा ह्या वाठारान हांगा कसलो तरी प्रकल्प येता आनी हांगा हेरिटेज व्हॅल्यू काबार करपाचो सरकाराचो प्रयत्न चालू आसा. It's time again and again repeated attempts are being made by this BJP government to destroy our जे आमचे हांगा हेरिटेज व्हॅल्यू आसा ते डिस्ट्रॉय करपाक प्रत्येक वेळा हो सरकार प्रयत्न करता. आमकां खबर आसा की 4 वर्सां पयलीं हांगा शायना एनसीचो बंगलो उबो जालो. ज्या वाठारान एक ल्हानशे लॉज आसले ते येदो मोठो बंगलो उबो जालो आनी तेजे नंतर आज पर्यंत उबो आसा. म्हणजे हाका सरकाराचो पूर्ण पाठिंबो आसा. तेज्या नंतर आमी पळयता की आमची वयर मोतीर चर्च आसा ताच्या कुशीक इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन बोर्डा अंतर्गत कसलो तरी प्रकल्प हाडपाचो प्रयत्न केलो तेन्ना लोकांनी विरोध केले. पण प्रत्येक वेळा लोक रस्त्यार येता आनी सरकार म्हाका दिसता सरकाराक कांयच पडून गेल्लें ना. प्रत्येक वेळा सरकार हो म्हाका दिसता हेरिटेज व्हॅल्यू काबार करपाचो सरकारचें षडयंत्र आसा. कारण आमी गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांट पळयता, ज्या गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांटाक हजारांनी लोक विरोध करता. हांगा जे प्रकल्प येता त्या प्रत्येक प्रकल्पाक लोक विरोध करपाक त्याचे कारण कितें की ही आमकां युनेस्को रिकॉग्नायज हेरिटेज सायट आसा ती इट इज ऑफ एवरी गोवन, प्रत्येक गोंयकाराची, आनी ती प्रोटेक्ट करपाक प्रत्येक वेळा गोंयकार रस्त्यार येता. खरें म्हणशी जाल्यार सरकाराचें काम आसता की खंयचोय प्रकल्प तर गांवांत हाडटा जाल्यार लोकल स्टेक होल्डर्स, ती मागीर पंचायत जावं आमची चर्च कमिटी आसा, लोकल लोक आसा, तांकां कॉन्फिडन्सान घेवन हो प्रकल्प हाडपाची गरज आसता. कसलोय प्रकल्प. पण हो प्रकल्प आमी आज पळयता की खंयचेच लोकल स्टेक होल्डरान सरकारान कॉन्फिडन्सान घेतलेलो ना. अरे ज्या पवित्र स्थानार ज्या आमच्या गोंयचे साहेबाची सेंटिटी आसा, गोंयचे साहेबाची पवित्रता राखपाचें आमचें काम आसा गोंयकारांचें, ते आमी सतत फुडें आसतले. आनी सरकाराक एक शिटकावणी दिता, तुमी कितके प्रयत्न केले, कारण इनफ इज इनफ नाव. म्हाका दिसता की कितके वेळ आमी रस्त्यार येतले आनी खास करून ही हेरिटेज व्हॅल्यू आमची प्रत्येक गोंयकाराची, ताका जात धर्म कांय लागना अशें जाल्यार म्हाका दिसता. कारण हे हेरिटेज व्हॅल्यू जी आमकां युनेस्को रिकॉग्नायझेशन दिल्ली आसा तेजो व्हॅल्यू म्हाका दिसता प्रत्येक गोंयकाराक खबर आसा. त्या खातीर तुमी कितकेय प्रयत्न केले जाल्यार म्हाका दिसता नाव इट इज इनफ. कारण आमकां खंय तरी हे गोष्टी बंद करपाक येदा कदाचित आनी कसलीय गोष्टी करपाची गरज पडली जाल्यार आमी सदैव फुडें आसतले हें सांगता आनी तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा.